पणजेची पोटवेंचणूक 19 मायाक. मनोहर पर्रीकारा उपरांत पणजे कोण हाची जाप 23 मायाक मेळटली. बीजेपीची सूत्रां म्हणटा पर्रीकाराचो पूत उत्पलाक तिकेट मेळटली. आदलो आमदार सिद्धार्थ म्हणटा पक्ष दिता ती जबाबदारी घेवंक तयार. बीजेपीचो सुशांत नायकूय तिकेटीक फुडें सरला. पक्षान खंय कार्यकर्त्यांचो विचार करचो. हांव नेटान उत्पल आनी कोणूय कॅन्डिडेट आसूं पक्षाक लागून हांव झोकून दितलो. म्हजें हांव जाता तितलें करून हो पणजेचो जो गट भारतीय जनता पक्षाचो आसा हो गट आमी भारतीय जनता पक्षाचोच राखतले. पणजेचे मतदार हे परत एकदां भारतीय जनता पक्षाक निवडून हाडपाक, भारतीय जनता पक्षाक तेंको दिवपाक रेडी आसात. पार्टीक आयज लेटर केला, म्हणजे अध्यक्षान पयलीं उलयल्लो, म्हाका मेळना 2-4 दीस जाले, सो इच्छा केला. भरपूर वर्सां जाली भाई वांगडा काम करतालो, पक्षा खातीर काम केलें. सो पक्षा कडल्यान म्हणजे पार्टीचे कार्यकर्ते थोडे म्हणपाक लागले, कावन्सिलर्स, थोडे पार्टी वर्कर्स मातसो फुडें सर. लास्ट टायम हांवें म्हटलेलें भाई भाई जेन्ना आसलो म्हणजे I am interested म्हणून. I just said पार्टीक म्हटलां हांवें, so it is up to the party to decide. काँग्रेसीचो यतीन पारेखूय तयारेक लागला. पक्षान खंय हे फावट तरी आपलो विचार करचो. तेच बरोबर बाबुशाक तिकेट दिता जाल्यार ताका हरकत ना, तो अपक्ष रावचो ना. दुसरे वाटेन सुरेन फुर्तादूय फुडें सरला. जेन्ना आतां हांव म्हाजे लास्ट 6 म्हयने हांवें ग्रावंड लेवल काम सुरू केलां, त्या हितून हांव फुडें सरलां. हांव काँग्रेस पार्टी तर्फे आसा आनी म्हाका तिकेट काँग्रेस पार्टीन दिली जाल्यार हांव कॉन्टेस्ट करतलो. बाबुशाक दिली जाल्यार काँग्रेसीन मागीर बाबुशान रावचें न्ही, हांव इंडिपेंडंट काय कॉन्टेस्ट करचो ना नॅचरली. हांवें ऑलरेडी क्लेम केल्लें आसा. हांव दिल्ली उलयलां आनी आमचे लोकल लिडर आनी प्रेजिडेंट गिरीश चोडणकर कडेन उलयलां. I am the senior most corporator in Goa. This is my 6th term as a corporator. I been mayor for 4 times. I am the deserving candidate for the capital city of Panaji after Manohar Parrikar. काल पयर मेरेन पंचायत वेंचणुकेंत बिजी आशिल्लो बाबूश तर एवर रेडी. सध्या तरी ताणें अपक्ष म्हूण तयारी दवरल्या. काँग्रेसीचो तेंको सोदता. ताळगांव पंचायत आनी पणजेची वेंचणूक लागीं लागीं. बाबूश म्हणटा फरक पडना. Nothing cost. There is no advantage and disadvantage. Everything is the same. I don't think there's any difference. Any option about Congress tickets? I look forward for everyone's support. If their main objective is to defeat their opposition, then they need to support. Goa सुरक्षा मंचाची हे फावट पुराय तयारी. पर्रीकाराचे पूत खंय सज्जन, तांकां राजकारण जमपाचें ना. बीजेपी ताची वाट लावंक फुडें सरल्या म्हूण आदल्या गोवा प्रांत संघचालकाचें वक्तव्य. गोवा सुरक्षा मंच पणजेच्या बायपोलान कॅन्डिडेट दवरतलो. फाटल्या निवडणूक जी जाली ती आमी टेकन फॉर ग्रांटेड अशें आशिल्लें, पण ह्या वेळाचेर आमी बऱ्या पद्दतीन लढाई मारतले पणजेन अशें म्हाका दिसता. कॅन्डिडेट नजरेन, कॅन्डिडेट नजरेन आसा. पणजे सध्या सत्ताधारी आनी विरोधी पक्षाक प्रतिश्ठेचो विशय जाला. ताळगांव आनी सांताक्रूज काबीज केल्ल्या बाबुशान आतां पणजे बस्तान थाटपाची सगळी तयारी केल्या. बीजेपी कोणाक तिकेट दिता आनी काँग्रेस बीजेपी आड कसली स्ट्रॅटेजी करता ताचेर सगळ्यांची नजर. Bureau report, Prudent.